ल्हानपणांतावन हांव आयकून आयिल्ली एक गजाल आसा, आमी क्रिस्ताक क्रिस्मसांतावन भायर घाला म्हूण. कोणें क्रिस्ताक क्रिस्मसांतावन भायर घाला? हांवें आनी तुवें. क्रिस्ताक क्रिस्मसांत भितर हाडिजे तर ही जबाबदारी कोणाची? परत तेंत जाप हांव दितां, हांवें आनी तुवें. आमी एक ल्हानशें कॉन्सेप्ट आसा केल्लें, म्हज्या फ्रेंडा सांगाता मेळोन, डीजे मविना सांगाता मेळोन, आमच्या क्रिस्तांव पंगडाच्या मुखेल्यांक सांगाता घेवन जायत्या पंगडाचे धर्मीक वडील सांगाता मेळोन क्रायस्टन क्रिस्मस हो व्हिडिओ अपुर्बायन तयार जालो आनी ताचो फळ जावन हांगासर आज क्रिस्मस गोदली म्हणलें नवें कॉन्सेप्ट आमी हांगासर आसा केलां. 100 वयर कुटुंबाक 2000 रुपयां लेखार हांगासर फ्री शॉपिंग करचो अवकाश आसा आज तो 4 दीस म्हूण आसा. म्हज्या खास इश्टां सांगाता आनी म्हज्या कुटुंबादारां सांगाता 1 लाख रुपयांत 50 कुटुंबांक एक शॉपिंगाचें ऑफर मेळोवन दी. म्हणल्यार ल्हानशा एका चिंतपातून आराम केल्लें आज 3 लाखांच्या की वयर फायनान्शियली सपोर्ट हाका मेळिल्लो आसा. हो सकट लोकांत आमच्याच साद्या लोकांनी जायत्या जाणांनी हाका सपोर्ट केल्लो आसा, सांगात दिल्लो आसा. तांकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज हांगासर कोणी VIP नात, कोणी मान मनीस नात. आमचे सगळें आसा मानेस्त जॉन हेनरी कार्डोजा बेलमान हायस्कुलांत एटेंडर जावन 30 वर्सांतावन आपली निस्वार्थी सेवा तो दिते आसा. आपलें एक सादें कुटुंब ताजें आसा, कसलेच वायट संवय नात. आपणाचें काम कितें आसा तें शिस्तेन तो करन आयला आनी ताका आज आमी हांगासर मान दिवन म्हणल्या परी ताजे तावन ह्या कार्याचें उद्घाटन आमी करते आसा. क्रिस्ताक आमच्या क्रिस्मसान पाटी हाडच्या विशयांत एक सांकेतीक रितीन हांगासर आमी हें कार्य मुखारसून व्हरता. हांगासर सांता क्लॉसाचे मुखडे आमी पळयता. मानेस्त जॉन हेनरी कार्डोजा ते मुखडे काडटलो आनी आमचे सगळें आसा सिस्टर उषा स्टेल्ला, आमच्या बेलमानच्या डॉन बोसियो कोवेंताची सुपिरियर ती जावन आसा. आमच्या मोगाची पापाची सिस्टर हे आमच्या प्रोजेक्टान तिणें जायतो सहकार सांगात दिल्लो आसा आनी हांगासर बाळोक जेजू थंयसर ती दवरतली आनी एक सांकेतीक रितीन क्रिस्ताक क्रिस्मसाक फाटीं हाडचें विधान आमी हांगासर चलोवन व्हरूंक आशेता. ह्या समाजेंत आमी पळयता सडनली म्हणल्या परी थोडीं अनाहुतां अवघडां घडचीं आसात आनी जर दुबळ्या धाकट्यांतय ही घडलीं तर खंडीत जावन तांकां त्या अनाहुतांतावन भायर येवंक जावन दी खंडीत जावन जायते कश्ट आसा. आनी हांगासर असलेंच एक कुटुंब आसा कुंदापूरचें, मानेस्त मतायस डिकोस्टा कुंदापूर. 7 वर्सांतावन रिक्षा ड्रायव्हर जावन तो सेवा दितालो आनी अवचित म्हणल्या परी जीवदाळ साबोन ताचो एक पाय कातरला आनी एक पाय कुसोवेच्या परिस्थितींत आसा आनी ताच्या कुमकेक हांगासर आमी आज हात मेळयला. मानेस्त आलेक्स पेर्नाल इज्रायल ते आतां आसात. तांणी ह्या कुटुंबाक 10,000 रुपये बसयल्ले आसात आनी त्या कुटुंबाक हांगासर आज शॉपिंग करचे अवकाशी आसा. तें कुटुंब हांगासर पावलां, आमचे सगळें आसा. त्या कुटुंबाक ह्या व्हिडिओन हाडूंक आमकां मोन ना. देखून ही चॅक 10,000ची चॅक आमी सिस्टर उषा स्टेल्ला हांकां पावीत करतले आनी हांगासर ती आसात कुंदापूरचें कुटुंब. सिस्टर तांकां ती चॅक हातांतर करतली. डीजे मवीन ही चॅक सिस्टरीच्या हातीन दिता. आमच्याच बेलमान फिरगेजीचो एक तरणाटो विल्सन अंद्रादे 20 आनी 7 वर्सांची प्राय ताका एका म्हयन्या आदीं रस्त्या अवघडाक तो सांपडला आनी एका म्हयन्यांतावन कोमा ह्या स्थितीर तो आसा. एजे हॉस्पिटलांत तो आसा. ताची दुरंत काणी अशी आसा, आपल्या 8 वर्सांच्या प्रायर आपल्या बापायक ताणें होगडायिल्लें, आपल्या 18 वर्सांच्या प्रायर आपल्या आवयक ताणें होगडायिल्लें. 2 भयणी आशिल्ल्या ताका तांची काजाराची जबाबदारी ताणें पाळिल्ली आसा. आपलें पोरनें घर आपल्या खर्चार ताणें रिपेरी केल्लें आसा आनी आतां काजाराची प्राय जावन आपूण काजाराक भायर सरता म्हणटना एक अवघडाक तो सांपडलो. बेलमाणांत भोव फामाद ग्लेनिशिया डोर्स अँड फर्निचर तशेंच जिजस वूड इंडस्ट्री हांगासर आसा. थंयसर तो काम करतलो. प्रामाणीक तरान तो काम करनासलो. आपल्या बायकार वेता आसतना अवघडाक तो सांपडलो आनी खंडीत जावन ताका एका दिसाक 10,000-15,000 असो खर्च बसता. ताच्या कुटुंबान कोणीच नात आनी आमच्या कुमकेचो हात आसलेल्या कुटुंबाक खंडीत जाय. आमच्याच फिरगेजीच्या 6 जाण युवा जाणांनी एक अपुर्बायेचें मौन केल्लें आसा. युवा मुखेली जावन ते आशिल्ले, थोडे शिकते आसात, थोडे कामाक लागल्यात. मात्र तरीक ह्या 6 जाणांनी 25,000 रुपये ओट्टू केल्यात आनी ते विल्सनाच्या कुटुंबाक ह्या विल्सनाक पवित्र करूंक आमी आशेता. ते आसात प्रकाश डिसोजा, हेडली डिमेल्लो, रायन मतायस, जॉर्ज डिसोजा, अरविंद डिसोजा आनी प्रेम डिसोजा. तांची वडिलां हांगासर आसात. तांच्या तावन हांगासर सिस्टर उषा स्टेल्ला तांकां ही 25,000ची चॅक ते हातांतर करतली.
100 वयर दुबळ्या गरजेवंत कुटुंबांक आज तावन 4 दीस म्हणसर हांगासर ताणें फ्री शॉपिंग करी येता. हांगासर 2 कुटुंबांक कॅश अमाउंट मेळ्ळो आसा गरजेवंतांक. तशेंच आमी आज 2 आश्रमाक भेट दितले हांव. क्रिस्त सेवाकी आश्रमा परपले कारकळ हांगासर 35 जण 60 वर्सां वयले ओल्ड एज होम ते 60 वर्सां वयले थंयसर आसात. थंयसर आमी वेतले हांव तांकां 5000 शॉपिंग हांगासर आमी केल्लें आसा आनी थंयसर वचून आमी थोडी गायन करतले हांव. म्हजे संगीतगार फ्रेंड्स थंयसर मेळटले, थोडी गायन तांकां आमी करतले हांव तांच्या खातीर आनी थोडे गेम्स करतले हांव आनी 5000 शॉपिंग हांगासर आमी केल्लें आसा तांकां ते आमी पावीत करतले हांव. तशेंच विश्वसदा मने शंकरपुरा थंयसर ते आसात. 300 लोकांच्या की चड भुरगीं स्त्रियो आनी व्हडां भोव गरजेवंतां आनी मानसीक पिडेस्त थंयसर आसात. 10,000 रुपयांचें शॉपिंग आमी हांगासर केल्लें आसा आनी दनपार उपरांत आमी थंयसर वेतले हांव. थोडें संगीत तांच्या खातीर आमी दितले हांव, थोडे गेम्स तांच्या खातीर करतले हांव आनी हांगातून आमी शॉपिंग केल्लें तांकां हातांतर करतले हांव आनी दोनी आश्रमाचे विशय आमी लोकांक पावोवचे प्रयत्न करतले हांव. तर हांगासर ह्या कार्याचें क्रिसमस गोदली कार्याचें उद्घाटन हांगासर जालां. 100 कुटुंबांक 4 दीस येतलीं शॉपिंग करतलीं, पूण कोणाकी आमी व्हिडिओर दाखोवचे ना कित्याक म्हळ्यार तांकां हांगा दाखोवन समाजा मुखार तांकां दवरूंक आमकां मन ना. 100 कुटुंबांक आमी टिकेट्यो पावीत केल्यात तांकां शॉपिंगाक हांगासर येवंक अवकाश करून दिवच्याक. हें सगळें योजन लोकां मुखार आमी दवरतले हांव. 3 लाखांच्या की वर्थ हांगासर सहाय्य आयिल्ली आसा. आमच्या सोबत आसा मानस जॉन हेनरी कार्डोजा. तो सकळांच्या तर्फेन पयलो गिरायकी जावन हांगासर शॉपिंग करतलो. थोड्या निस्वार्थी आणि उदार मनाच्या व्यक्तींच्या त्याग साक्रिफिसाद्वारे 100 वयर दुबळ्या गरजेवंतांच्या घरा आज फेस्ताचें वातावरण जावं तांदूळ वा तेल, रांदवय वा हप्त्याचें रेशन, घरा उपयोगाक येवचे विविध वस्तू, गरीब भुरग्यांनी आशिल्ले खेळा वस्तू वा खाणा वस्तू, दुबळ्या चलया भुरग्यांनी आशिल्ले परमळीक सबू वा शॅम्पू आज ह्या योजनाद्वारे तांकां फावो जाल्यात. जातकात लेगीत आसता जायत्या दुबळ्या दोळ्यांत तावन देंवल्लीं दुखां, जायत्या नेणट्या गरीब भुरग्यांच्या तोंडार उदेल्ल्यो हांसो, तशेंच ह्या योजनेचें फळ जोडिल्ल्या पिडेस्त अनाथांची संतिमेंतां आनी संतोष नियाळटना विजायकी ददोसकाय भोगता. ह्या योजनाक कुमके हात दिल्ल्या सर दानींक आमचें दिनवास. अक्रिस्तांव लोकांक तावन मेळिल्ली प्रशंसा फामाद कन्नडा आनी तुळू पत्रांनी आयिल्ल्यो वर्द्यो एका रितीचें सौहार्दा पासारतात. सर्वांच्या सांगातपणाक आनी सहकाराक आमी आभारी जावन आसा. आज आमकां वर्तो संतोष हे क्रिसमस गोदली आनी आसा केले योजन हर एकल्यांक तांच्या मनाक एक आकर्शीत जावंक पावला. कित्याक म्हळ्यार साबार पटी आमी क्रिसमस आमच्या कुटुंबांनी आमी आचरतना आमच्या कुटुंबाचो मात आमकां उडास आसता, पूण हो संभ्रम आमच्या युथांनी रोशन आनी मरविनान तांणी तांचे इनिशिएटीव कान घेवन साबार जाणांक दुबळ्या लोकांक आदार दिला. हो आमकां वर्तो संतोष. कित्याक म्हळ्यार ती तांणी कान गेलें तें मॅट हर एकाक एक आदर्श जावन दी तांणी तांचे ते कुपाना म्हज्या मुखांतर साबार जाणां तांणी पावीत केल्यात. आमकां सगळ्यांक एक आदर्श जावंक पावल्या. When we thought this project, we were like, how to do it and how to actually execute this project. When we approached the owner of Homemade Supermarket, Mr. and Mrs. Sibi Thomas, they liked our project. They were like, I'm okay with this project. Actually saying this project was not at all easy. It was very, very difficult to execute it. Once uncle said that I am with you, you go ahead with this project, I'll handle everything the shopping over here. We were like so thankful to Mr. and Mrs. Sibi Thomas. Uncle, right now I want you to share your experience, how you felt. I sincerely appreciate the lot of work which you people done behind
to get it happen. And all the guys along with me in working the shop who put extra efforts also to make things happen. So we tried our best efforts to give the best things at the best rates to all the people, and we try to guide them what they really need. क्रिस्मसांत आमकां क्रिस्त दिसना वा क्रिस्मस बैल्या दाबाज्यांतच अखेर जाता असलो शीण आमी जायतीं जाणां उसारता. पूण ही रिवाज बदलूंक जाय. आमचे थोडे संगीत इश्ट हांगासर सांगाता मेळ्ळ्यात, तांची परिचय हांव उपरांत तुमकां कर दितलो. आयचो दीस हांगासर करसूंक ते आयल्यात, तांच्याच करसार आयल्यात. हे सिजन असो टायम तरी की आमच्या संगी ते आसात. हांगासर आशिल्ल्या ह्या आश्रमांत एक थोडी घडयो आमी पाशार करच्याक. जेजू खंय मेळटा म्हूण एका खंतरांत फादर चार्ल्स वास हांणी आपुरबायन सांगिल्लें आसा, ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू म्हजो बाळ मोरयेसो. देवान जेन्ना संवसार रचतना ह्या संवसारांत समस्या म्हणल्यार कितेंच नासलें. समस्या आयिल्ले मनशाच्या स्वार्थ धर्मान आनी संवसार असो समुंदरसून वेताना परत देवाक मनशां पूत जावन जल्माचें पडलें आनी हेंच क्रिस्मस. एका पुरबायचें गीत आसा माणसोपणाचें, केन्ना तरी असो जावं म्हजो मोगाळ गांव. म्हजो गांव असो आसलो तर कितलो बरो आसलो म्हणली एक आशा. जें पद आमी गावंक वेता तातूंत एक सोबीत चिंताप आसा, असो आमचो गांव जावं दी म्हूण. आनी असो जावंक साद आसा, पूण आमी मन करीचे तितलेंच. आमी सर जाणां हो संवसार 4 दिसांचो संवसार कितलो उरता एका परबायचें गीत आसा देवादीन विल्फिरे बिंबास हांचें. ह्या नतरांच्या काळार ह्या पदाचीं उतरां आमी नियाळी जाय आसलीं. जर आमकां खऱ्यान कळटा की आमकां 4 दीस ह्या संवसारांत जिवंक आसचें म्हूण, तर आमची चिंतापणी जाय की बदली जायत
आमी अशें चिंताव की हांगासर 1000 वर्सां आमी वचताव म्हूण देखून पुंजयताव आरयताव मोसर करताव राग दवरताव. जर 40 दिसांचें लेख आमी सारकें केलें तर आमचें जिवीत मस्त सोबीत जावंक साद आसा आनी हें साद करूंक आमकां खंडीत जाता. क्रिस्मसाच्या ह्या काळार ह्या पदाचीं 4 उतरां आमी नियाळ्या. चार दिसांचो संवसार कितलो उरता मन करून त्या रेसनारान फुंकल्यार पडटा हंकरान आनी दरबारान हांगा कितें उरता एकलो रेसनारा सावय दोरी लांब सोडता. चार दिसांचो संवसार आश्रमांत हांगासर आशिल्ल्या 35 जाणां पैकी मानेस्त ग्लॅडसन आमचे सोय आसात. संगीताचें एका पुरब्याचें देणें तांकां आसात. हांगासर आशिल्ल्या आपल्या हेर भाऊ भयणींक संगीताद्वारी ते कदाळे खुश करते आसतात. एक अहंकारी व्यक्ती ते आपल्या घरांतावन पयस आसात तरी की ह्या आश्रमांत तांकां तांच्या कुटुंबाचो मोग हांगासर मेळटे आसा. तांचें कुटुंब ना तरी हांगासर तांकां कुटुंबाच्या एका संध्याबरींच पळयते आसात. एका पुरब्याचें संगीताचें देणें आमी पारकिलें आनी आमकां संगीतकारांक खंडीत जावन आमी ताच्या मोगार पडल्या आनी ताका हांगासर आमच्या मदें बसयलां. तो एक इन्स्ट्रुमेंटल हांगासर खेळटा, माउथ ऑर्गन तो हांगासर आमच्या खातीर खेळटा. आमी सिर नाचोया हो गवळी आमी सिर नाचोया संतोषानु माळुया सोम्याक दिन वाचुया संतोषानु माळुया सोम्याक दिन वाचुया वंदन ताका करूया बरीक बारायकल्यार आयजल माला शांती मनशांक हो हाडूंक आयला हो बरीक बारायकल्यार आयजल माला शांती मनशांक हो हाडूंक आयला मोगा संदेश घेवून सोम्या आमी वेताव तुझे कुरपे बोळान रास तुझे परगडता मोगा संदेश घेवून सोम्या आमी वेताव तुझे कुरपे बोळान रास तुझे परगडता.
हांगासर आशिल्ल्या आमच्या संगीतकारांची एक मोठी परिचय ह्या वक्ता हांव दिवंक शकता कित्याक म्हळ्यार जायतो त्याग तांणी केल्लो आसा. म्हजे संगी आसा रोशन क्रास्ता, आमची पयली कवळी नशिबांतल्या चेडवा, तेंकां म्हजो संगाती. जायती संगीत पंगडांत तो वावर केल्लो आसा. एक अपुरबायसो गिटारिस्ट आनी जायत्या कवळ्यांक मस्ती मस्ती तुमी सीडी आयकल्या. तशेंच प्रज्योताची वुडी वुडी तांतलीं जायतीं पदां ताजे ट्यून ताणें कंपोज केल्ले आसात रोशन क्रास्ता बेळा. आनी हांगासर आसा म्हजो मित्र क्लॉय कार्वेल्लो. म्हणजे जायत्या प्रोजेक्टांत ताजो हात आसा. केदाळे ताका पेमेंट करना हांव. हरये भटचे म्हणटा की नॅक्स्टाक पेमेंट दिनातल्यार येना म्हूण, पूण आपण आसतना नॅक्स्ट हरयेका प्रोजेक्टाक तो सांगता आयला. क्लॉय कार्वेल्लो एक अपुरबायसो फामाद ड्रमर आनी इव्हेंट ऑर्गनायझर. हांगासर आसा आमचे आनीक बाय कॅरन क्रास्ता. आज ताका हांवें पयले पडचें आज मेळचें. अपुरबायचें गवपीण तें आमच्या पंगडांत आज हांगासर तेंय मेळ्ळां. कॅरन तुका देव बरें करूं. थंयसर आसा अपुरबायसो आमचो गवपी नेस्टर डिसोजा हॉस्पेट. जायत्या संगीत पंगडांनी अपुरबायसो माधुर ताळो दिल्लो आसा. कोंकणी कवळ्यांनी ताणें गायिल्लें आसा. एक अपुरबायसो तालंत वन नेस्टर तुका देव बरें करूं. ताजे बगल्यान आसा थंयसर ताजे वळख कंडी जावन आसा तुमकां सेनेट डिकुन्ना. सोदान ताणें भाग घेतलो आसा. टॉप 10 तें आयिल्लें आसा. जायत्या संगीत पंगडांनी तें गायता. माधुर ताळ्याचें गवपीण सेनेट. थंयसर आसा मानेस्त एम डॉल्विन कोळालगिरी. ताजी वळख तुमकां करीचें म्हूण ना हांवें, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुरा सदां सगळ्या प्रोजेक्टांनी ताजो हात आसा. एक अपुरबायसो संगीत निर्देशक, कोंकणी मातनी हेर भासांनी जायतें संगीत ताणें दिल्लें आसा. एक अपुरबायसो किबोर्डिस्ट, एक अपुरबायसो तालंतवंत. तूं जायतीं ताका आसात. साज जाता जाल्यार ताजी मिमिक्री हांगासर आयकूंक आमकां आतां मेळोंक पुरो. आनी ताचेर बगल्याक आसा अकरेक आसा जॉय लत्तूर. आमच्या कोंकणी पदांचो भंडार म्हणटा ताका आमी आपोवचें. खंयचीय पदां आमकां जाय जाल्यार या लिरिक्स जाय जाल्यार कोणा कडेन मेळनातल्यार ताका फोन केल्यार जालें. आनी आमची जायतीं कोंकणी कार्यां जावन दी. ताका ताजो कोणेय काल्याय सरल्यार पाठिंबो तो केदाळ दिते आसा. टीव्ही कार्यांक जायत्या ताजो सपोर्ट आसा. पुरबायचे संगीतकार आमकां आज फावो जाल्यात. तुमकां सर्वांकी देव बरें करूं. हांगासर ह्या कार्याक तुमी आयल्यात. हांगासर आमचे सोय आसा अविनाश झियोन स्टुडियो ताजो आसा. सगळ्यांक परिचीत उडपी परिसरांत तो. आयचो सगळो दीस ताणें आमच्या खातीर करसिला. सिजन असो टायम हो आनी कितेंच पेमेंट नासतना आमच्या टिमा सांगाता तो मेळ्ळा. असल्या कार्यान ताका मस्त आसक्त आसा. आमी पळयता असल्या संगतींनी तो आसक्त दाखयता. अविनाश तुका सगळ्या आमच्या टिमा तर्फेन आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सोय आसा प्रदीप, आमच्या अवीचो फ्रेंड तो. अवीन ताका आमकां अरेंज करून दिल्लें. 21 डिसेंबर आज कोणी व्हिडिओग्राफर मेळनात. 11च्या घडी आमी प्लॅन केल्लें. सादत नातलें म्हाका व्हिडिओग्राफ सोदूंक. म्हाकाय बरी वळख आसा तरी म्हाका साथ जावना. अवी कडेन रिक्वेस्ट केल्ल्याक अवी म्हणलो हांव अरेंज करता म्हूण. आनी हो मनेस हांगासर आयला. आतां ज्या कोंकणी हांव उलयतां केदाळाय, पूण तो क्रिस्तांवचो न्हय, अक्रिस्तांव भाव तो. सकाळीं 6 वरार ताका हॉस्पिटलाक वचोंक आसलें. ताजी पतीन आसा ती प्रेग्नंट आसा आनी ताका आज सकाळीं फुडें अपॉयंटमेंट आसलें. काल तांच्या कुटुंबांत एक अवघड घडलां. बारकुरांत एक एक्सिडेंट जालां. ही खबर आसूंक पुरो. 20 तारीखेर डिसेंबर राती जाल्लें. आनी ते बेजाराय तांचें तें आसा. ती बेजाराई आपल्या काळजान दवरून आमकां प्रॉमीस केला. आनी आज अपुरबायच्या कार्यांक सोलोंक आसा म्हूण ते जाणा आसले. आनी असल्या कार्यान तांकां इंट्रस्ट आसा. तांणी जायतीं सामाजीक कार्यां केल्लीं आसात. देखून ते आमच्या सांगाता मेळ्ळ्यात. सांज जावंक आयली. सगळो दीस आमच्या सांगाता ते आसात. एक क्रिस्तांव भाऊ जावन आमच्या क्रिसमस कार्याक तांणी सांगात दिल्ल्याक आमच्या सगळ्या टिमा तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करता. मोगाच्यान आमचे सोय आसात पास्टर सुनील डिसोजा. हांगासर ह्या आश्रमाक आमी आयल्या. हांगासर 300 सडीत जण आसात. तांकां मस्त मोगान ते पळयतात. तांच्या थंय ते देवाक देखतात, जेजूक देखतात. एक अपुरबायची तांची खाणी आसा की तांकां कशें प्रेरण मेळ्ळें हे असलें काम करच्याक. आयचे दिसा ब्रदर रोशन आनी तांचे टीम आमच्या विश्वासप्रमाणे आश्रमाक आयल्या खातीर हांव तांकां वंदन हांव सांगता. हांव गांवांत शंकर प्रसव जावन आसा, पूण म्हजें जिवीत सारकें नातलें. आमच्या गांवच्या लोकांक ऑलरेडी गोत आसा. आनी हांव शिकलो खाली 8वी क्लास म्हणसर मात्र 6 इस्कॉलान चेंज केलें. कित्याक ल्हानतावन मस्त पोखरी हांव जावन आसलो. म्हजी मम्मी आनी पप्पा म्हजे खातीर मस्त रडोवन मागणें करनासलीं. केदाळे हातांत तलवार या सोडा बाटले अशे पटोवनचे मारामारी. ल्हानपणांत तावन कराटे शिकलो, बॅक बेल्ट एम्परा नंचक शिकलो. एक्सरसायज करची, बॉडी करची, खाली एकच कारणा खातीर मारपीट म्हाका करूंक आसलें. तसलें म्हजें जिवीत आसलें. भिरांत म्हणली म्हाज्या जिवितांत नासलेली. तेगचे जाण आसल्यार हांव एकलो वचून मारतालो, मारून येतालो. तालें म्हजें लायफ आसलें. उपरांत बॉम्बे गेलो. 8वी क्लास जाल्या उपरांत 8व्यांत आसतना तांकां मस्त सोरोप येतालो, झगडे करतालो. उपरांत बॉम्बे गेल्या उपरांत थंयसर 6 म्हयने एका गॅरेजींत काम केलें. 6 म्हयने एका होटलांत टेबल साफ करचें काम केलें. उपरांत अंडरवर्ल्डांत हांवें एंट्री घेतली. आनी अंडरवर्ल्डांत म्हजें काम आसलें की
एक नामचीन गँग ते हप्ता वसुली करचे पैशां खातीर कोणाक जोशी मारचे या मारचे हातपाय मोडचे सुपारी काडून मारचे या कोणाचे फ्लॅटान जबरदस्ती खाली करची पैसे काणून या वसुली करण्याचे कोणाचे पैसे ह्या टायपाची कामां पुरो आमी करनासल्या धराळ पैसे आमच्या हातांत येतले पूण मतीक मात्र समाधान मेळ्ळें नासलेलें केदाळे भिरांतेन जे पडटले आमकां मारेकर हातार आमच्या कुडींत आमी दवरून आमी भोंवताले खंय रातीची सारकी न्हीद आमकां नासलेली कित्याक केदाळे कितें जातालें म्हण आमकां गोतून नासलेलें तरी परिस्थिती आसली पूण म्हजी मम्मी गांवांत 7 दीस 9 दीस 10 दीस अशें म्हज्या खातीर उपास करून म्हज्या परिवर्तना खातीर मागणें करताली उपरांत एक थोडे दुर्घटना निमती हांवें गांवांक हेजें पडलें उपरांत म्हज्या मोतीक समाधान ना ही लायन सोडी जाय कित्याक लोक आमचो मोग करिना लोक म्हाका स्विकार करिना तें एक म्हज्या काळजांत रिजेक्शन आसलें त्या खातीर एक दीस म्हज्या मम्मीक हांवें सांगलें ही लायन हांव सोडटा म्हाका ही लायन म्हाका नाका हांव खरें काम करता टेबल साफ करता त्या हॉटेलांत या गॅरेजीन काम खरें करता मम्मीक मस्त खुशी जाली पुन्हा म्हाका धाडलें थंय बसाची स्टील बॉडी बांदच्या गॅरेजीन हेल्पराच्या कामां लागलो जे हट आसले कशें हांवें वेल्डिंग शिकपाचें काम करचें म्हज्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी पळयचें म्हणून म्हजी एक आशा आसली पूण थंय म्हाका व्हडली पिडा आयली हाडांची पिडा पांय सुतले हात वयर करूंक येनात मागीर घुमटी काडूंक येना पेंकाट घालूंक येना 2 जाण धरल्या चलूंक जायना 20 दीस प्रायवेट डॉक्टरच्या वखद हाडलें मागीर 3 फावटी डिफरंट टायमार हॉस्पिटलांत एडमीट जालो साधना हॉस्पिटल म्हणून व्हडलें हॉस्पिटल तें डॉक्टरान दिलो रिपोर्ट मरता मुशेर तूं चलोवंक शकचो न्हय मरता मुशेर मेडिसीन चालू दवरचें पिडा तुजी गुण जायना थोडी पडापड उणी जाता उपरांत निराशे जावन गांवांक येयलो JMJ हॉस्पिटलांत दोदळा 800च्या वयर उडपीन थंय एडमीट केलें म्हज्या मम्मीन म्हाका उडपीचो फेमस डॉक्टर वैद्य म्हजें ट्रिटमेंट करनासलो थंय 7 दीस आसलो आनी पुलान खंयचो रिपोर्ट दिलो की तो रिपोर्ट म्हाका डॉक्टर वैद्यान दिलो लास्ट म्हाका कसलोच होप ना त्या वरवीं हांवें सुसायड करून मरचें प्लॅन केलें दनपारांचें जेवण म्हजी मम्मी हाडून आयली आनी म्हाका म्हणाली हांव जेवंक इंट्रस्ट दाखोवंक ना मस्त टेंशन जाल्लो आनी म्हजें सुसायड कर मरचें प्लॅन परत करून जाल्लें तेन्ना म्हजी मम्मी म्हणाली एक मागणेचो मतीक एटेंड जा हांव तुका सांगना कित्याक मम्मी गोत आसलें हांव मागणें आनी पातयेना जेजूक पातयेना बायबल पातयेना एक फावटी तूं एटेंड जा मागीर तुका सांगना जायते जाणांचे पिडा गूण केल्यात मारेकार पिडे कॅन्सर गूण जाल्यात एड्स गूण जाल्यात तशें परत सांगलें मम्मीन जेजू गूण करता म्हणून मागोतून नासलेलें सगळें जिवीत म्हज्या मम्मीक रडयलें दुखयलें मरचे पयलें एक फावटी म्हज्या मम्मीचें उतर आयकून मरता म्हणून तशें धाकट्या भावाच्या हेल्पांत चलोवंक जायनासलेलें एक मागणेची जमत हांवें एटेंड केली जिवितांत पयले फावटी देवाचें उतर आयकलें रोमन्स 6:23 पातकाची मजुरी मरण देवाचे धर्मार्थणे जेजू क्रिस्त ते लाभला ते ससा जिवीत तें उतर तो थंय सेवक तो एक्सप्लेन करनासतना तें उतर म्हाका टच जालें ल्हान भुरग्या भशेन हांव रडोवंक सुरू केलें रिपेंटन्स म्हज्या काळजांत आयलें आनी जेजूडे सांगलें रडोवन सोमी हांवें इतले वायट कामां हातांत हांवें केल्यांत म्हाका बक्षीस सोम्या म्हणून उपरांत तो सेवक म्हाका म्हणालो कावन्सिलींग करतना तुका आतां हिलींग मेळना तुज्या काळजांत आनी कंप्लीट पश्चाताप जेजू आशेता कोणाक पुरो अन्याय केला सगळ्या वचून बक्षणे माग तर जेजू तुका गूण करता म्हणून सांगलें सगळ्या वचून हांवें बक्षणे मागलें त्याच गेल्ली पिडा म्हाका आज मुशी येवना तें म्हाका कळ्ळें जेजू क्रिस्त जी येते आसा ताका हांवें सोडवंदार देव म्हणून म्हज्या जिवितांत हांवें ताका स्विकार केलो उपरांत थंयसर एक दीस म्हज्या मोतीक अशें आयलें की हांवें जल्माल्या गांवांत हांवें सेवा करूंक जाय आनी खंयच्या गांवांत हांवें झगडें केलें लढाई केलें व्हड जालो त्या गांवांत सेवा करूंक जाय ताका 40 days लिक्वीड फास्टींग हांवें धरलो आनी सत्य सांगता देवाचे उतार आनी जेजू क्रिस्त ह्या सेवेक म्हाका प्रेरेपण जावन आसात ताज्या भायर दुसरी खंयचेच प्रेरेपण ना ताणें दिल्लें विजन आनी जेजू क्रिस्तान ती केल्ली सेवा तो म्हजें प्रेरेपण जेजू क्रिस्त आनी पवित्र पुस्तकांत म्हजें उदाहरण जावन आसा क्रिस्ता भायर आमकां क्रिस्ताच्या उतरा भायर खंयची सेवा ना मोगाच्या भावनो बेडिनो जेजून म्हाका ताणें आपयलें ताचे सेवे खातीर म्हाका एज्युकेशन ना म्हाका खंयचेच बुदवंत कांय ना पूण ताणें म्हाका अभिशेक ताणें दिलें कॉलिंग म्हाका दिलें आज तो ताच्या सेवेंत म्हाका यूज करना आसा आज आमच्या थंय रस्त्यांतून हाडलेले मानसीक आसात तांकां आमकां रिहॅबिलिट वर्क आसात वर्कशॉप आसा वेल्डिंग शॉप आसा आनी केटल मेकर आसात मागीर एग्रीकल्चर आसा टायलरींग आसा डिफरंट काम आमी तांकां शिकयता उपरांत 6-7 म्हयन्यांनी ताच्या गांवांक वचूंक ते आसक्त दाखयतात आमचे टिमा एखाद्या वेळार ओरिसा जावंक पुरो चेन्नय जावंक पुरो एका स्टेटांत 10-12 जाणां गूण जाल्ले आसल्यार तांकां काण घेवन आमची टीम आमच्या स्वंत वेहिकलार त्या स्टेटाक वतात सोदून काडचें इतलें इजी काम न्ही आमकां मोन हें आमकां सारकें मोत आसलेल्यांक
5 वर्सां उपरांत एका गांवांत आल्यार तो गांव सायड आसा कश्ट मारतात. ही 15 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सां उपरांत ती घराक पार्टी मेळटात फॅमिलीक. थंय एक एड्रेस सोदून काडूंक 3 दीस 4 दीस आसतात. एका घरांतून घराक वचूंक 200 किलोमिटर 300 किलोमिटर डिस्टन्स आसा. पूण आमचे डेडिकेट स्टाफ सोडिनासतना सगळ्यांक तांच्या घरां सोदून काडून घराक फाबीत करण्यात येतात. आज पर्यंत 642 लोकांक आमी घरां फाबीत केलां भारत देशाच्या नाना राज्यान आसलेल्या. आज नवे जिवीत तांच्या घरांनी जिवन आसात. आनी कोणाक घरां मेळनात आनी घरांतून कोणाक रिजेक्ट करतात तसल्यांक आमी ऑर्फनेज आसा आमच्या थंय ऑर्फनेजांत आमी तांकां दवरून तांकां पोसता. तिसरें ओल्ड एज होम आसा. तांकांय रस्त्यान आयिल्ले एबव 60च्या लोकांक रस्त्यान हाडलेल्या मात्र आमी काणकोणच्या घरच्या काणी नांव तांकां ओल्ड एज होम आसा. आनी उपरांत चिल्ड्रन्स होमांत आमची थोडी आवय बापूय नासलेले आसात. एक पॅरंट आसलेले आसात. विकाराचे भुरगे आसात. इनमेट्सांक जाल्ले भुरगे आसात. आनी डिफरंट मस्त दुबळीं भुरगीं आसात. शिकोवंक तांकां जायना त्या सगळ्या भुरग्यांक आमी पोसता. तातूंत 62 भुरगीं आसात. तशें 300 वयर लोकांक आज पोसूंक देवान जेजू क्रिस्तान आमकां कृपा दिल्या. म्हाका बायल आसा आनी 2 भुरगीं आसात. म्हणजे व्हडल्या भुरगें 10व्या क्लासींत आसा. धाकट्या भुरगे ताचो चर्को जावन आसा. आनी जंय सुमार 6.5 वयर आमकां स्टाफ आसात. सम्याचे डेडिकेट जावन सेवा करन आसात. आनी वो एक थोडो अवकाश आमकां ब्रदर रोशनान दिल्ल्या खातीर हांव थँक्स म्हणटा. आनी म्हजी टेस्टिमनी ल्हानशी करना सांगली. तुमकां सगळ्यांक थोडो वेळ आयकल्याक तुमकां थँक्स म्हणटा. ब्रदर सुनीलाची उतरां आयकल्या उपरांत आमी एक 3 संगती हांव तांचे रिपीट करूंक आशेता. ती आमच्या मोतीन सारके कोसूंक जाय. पयले सुवातेर तांणी सांगिल्लें तें अंडरवर्ल्डांत आशिल्लें एक नाका जाल्लो संवसार तो. आनी त्या संवसारांत तावन ताणें हांगासर हो गांव ही सुवात सर्ग केला. 300 की चड लोकांक हांगासर देवाचो खरो मोग मेळटे आसा. ताणें सांगलें दुसरी सांगत आसा तांच्या बदलावण्या खातीर तांच्या आवयन उपास कर मागलें म्हूण सांगलें तुमी. उपास कर मागलें हप्तोभर. आनी एक भोव गरजेची विशय. आमच्या एका पयलो मनीस म्हणल्यार म्हज्या त्या व्हिडिओ आल्बमांत एक उतर आसा जशें रूख तशें तांचीं फळां जशें वडिलां तशें तांचीं बाळां. जर सांत अगुस्तिनाचें आमी उदाहरण हांगासर घेवयेत. जर बरीं खरीं वडिलां आसात तर तांचीं भुरगीं खंडीत जावन एकानी तर एका दिसा बऱ्या फुडाराकच पावतात बरींच तीं जातात. आनी एक जिवें उदाहरण हांगासर ब्रदर सुनील आमच्या सोय आसा. आनीक तांणी सांगिल्लो विशय म्हाका रिपीट करूंक जाय. हांगासर आश्रम चलयतात हांगासर कामां जातात मात न्ही 600च्या की वयर ब्रदर तुमी सांगलें वय 643 एक्झॅक्ट नंबर तांचे लागीं आसा. तितल्या लोकांक तांणी पाटी घरा पावयला. मानसीक ते तांकां अनाथ आशिल्ले ते तांकां कैंगी पडोवन मरता आसले या खंयच्या टायपार ते तांचें जिवीत अखेर जाता आसलें. पूण तांकां कंप्लीट बरें करून तांच्या गांवाक पयसिल्या गांवाक भारताच्या विंगड भारतांत विंगड गांवांत ते आशिल्ले तांकां तांच्या घरा पावीत केलां. हें कितें व्हडलें काम. मगच्यान हांगासर आशिल्ल्या भुरग्यां पैकी अजीत हांगासर आसा. अजीत आला अजीत ताचें नांव आसा अजीत. ताचो आज बर्थडे आसा आनी हांगासर ल्हानशी केक ताच्या खातीर तयार केल्ली आसा. मगच्यान आमचो बर्थडे आमी सेलिब्रेट करता. आमी मस्त पडचें फेसबुकार पळयता. बर्थडे एकले आसो जायतीं फ्रेंड्सां 10-12 केकी हाडटात. त्या 10-12 केकीची रेट कितली जाता आनी ते पयशे कितले व्यर्थ जातात तांतले कितले पोटाक वता आनी कितली वेस्ट जाता. आमी बर्थडे सेलिब्रेट करतना जावन दी या कितेंय खारीं करतना जावन दी इल्लेशें समाजा विशीं चिंतया. हांगासर आसल्या भुरग्यां विशीं मात हांवें उलोवचें न्ही. आमच्या समाजान जायतीं गरजेवंतां आसात. आमी गम्मत करया मजा मारया आमचो बर्थडे सेलिब्रेट करया तो जावं. पूण लेकाच्या की वर्थ न्ही. लेकाच्या की वर्थ केल्यार आमी देवाक जाप दिवंक आसतली. देखून अर्ली चिंतनाय आमी आटोवंक फावो आमच्या समाजा खातीर. आजी ताचो बर्थडे हांगासर आमी सकट भुरग्यांक सांगाता मेळून सेलिब्रेट करता. आमचे टिमी हांगासर आसा. सो सगळ्यांक आमी सांगाता हॅपी बर्थडे गांवचें. आनी आजीत हांगासर केक कातरतलो. येस बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू ब्रदर हॅपी बर्थडे टू यू डियर आजी. प्रोटेस्टंट क्रिश्चन आनी सोलोवचें हें आश्रम जावन आसा. रेवरेंड रेश्मा आमचे सोबे आसात. ह्या आश्रमा विशयांतली ल्हानशी झळक आमकां दिवचे खातीर. ಸಿಸ್ಟರ್ ಅನ್ನಾ ಹೆಶಿಮಾನ್ ಅಂತೇಳಿ ಅವರು ಸ್ವಿಟ್ಜರ್ಲ್ಯಾಂಡಿನಿಂದ ಬಂದಂಥ ಮಹಿಳೆ ಆಗಿರುತ್ತಾರೆ.
ಮತ್ತು ಈ ಒಂದು ಸ್ಥಳವನ್ನು ನೋಡಿದ್ರು, ಒಂದು ಕಾಡು ಬೆಟ್ಟದ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಸ್ಥಳ, ಸುಂದರವಾದಂಥ ಸ್ಥಳ, ಪರ್ಪಲ್ ಹೂವಿನಿಂದ ಅಲಂಕೃತವಾದಂಥ ಸ್ಥಳ. ಅದರಿಂದ ಇಲ್ಲಿಯೂ ನಾನು ಒಂದು ಸೇವೆಯನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡಬೇಕು, ಅನೇಕರಿಗೆ, ಅಶಕ್ತರಿಗೆ ಆಗಿರ್ಬೋದು, ಬಲಹೀನರಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಯೇಸುವಿನ ಸೇವೆ ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡಬೇಕು ಎಂಬುದಾಗಿ ಅವರು ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿದರು. 19/11/1950ರಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸೇವಕಿ ಆಶ್ರಮ ಎಂಬುದಾಗಿ ಈ ಹೆಸರಿನ ಮೂಲಕ ಇಲ್ಲಿ ಅವರು ತಮ್ಮ ಸೇವೆಯನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿದರು. ಇದು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಸೇವೆ ಆದ್ದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಕೂಡ ಎಲ್ಲ ಏರುಪೇರುಗಳ ಮಧ್ಯದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ದೇವರು ಈ ಆಶ್ರಮವನ್ನು ನಡೆಸ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದಾನೆ. ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಕಟ್ಟಿದಂಥ ಮನೆ ಮರೆಯಾಗಲಾರದು ಎಂಬಂಥ ದೇವರ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ಇವತ್ತು ಕೂಡ ಈ ಮನೆ ಮರೆಯಾಗಲಿಕ್ಕೆ ದೇವರು ಬಿಡುವುದಿಲ್ಲ. ಯಾಕೆಂದರೆ ಇದು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಪ್ರಾರಂಭವಾದಂಥ ಒಂದು ಆಶ್ರಮ ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಎಲ್ಲದರ ಮಧ್ಯೆಯೂ ಕೂಡ ದೇವರು ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸಿ ಈ ಒಂದು ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಯಸ್ಥರನ್ನು ಕೂಡ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಡೆಯುವಂತೆ ನಡೆಸಿದ್ದಾನೆ. ಇವತ್ತು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಈ ಒಂದು ಕ್ರೈಸ್ತ ಬಳಗದವರು ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ ಬಂದಿರುತ್ತಾರೆ. ನಮಗೆ ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥದ್ದು ದಿನನಿತ್ಯದ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳನ್ನು ಪೂರೈಸುವ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳು. ಇವತ್ತು ಅವರು ಒಂದು ಅರ್ಥಪೂರ್ಣವಾದಂಥ ಒಂದು ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ಸನ್ನು ಆಚರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ನಮಗೆ ಈ ಆಶ್ರಯ ತಾಣಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗುವಂಥ ಒಂದು ಸಾಮಗ್ರಿಗಳನ್ನು, ಅಡುಗೆ ಸಾಮಗ್ರಿಗಳನ್ನು, ಅದೇ ರೀತಿ ಹಣ್ಣು ಹಂಪಲುಗಳನ್ನು, ತೆಂಗಿನಕಾಯಿಗಳನ್ನು, ಬೇರೆ ಬೇರೆ ರೀತಿಯ ಸಿಹಿ ತಿನಿಸುಗಳನ್ನು ಇವರು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಉಪಕಾರ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ. पावस बऱ्यांचेरी वता, कोट्यांचेरी वता, वारें बऱ्याकी मेळटा, कोट्याकी मेळटा, उजवाड बरोय अनुभव करता, खोटोय अनुभव करता. ही प्रकृतीचे नियम आनी मनीस ही प्रकृतीचो एक वांटो आनी देवान आमकां ह्याच रितीर जिवंक आपयलां. ह्या क्रिस्मसाच्या संदर्भार आमी जायत्या बायल्या आडंबराक विशेशता दिता. मनीस समाज जिवी आमकां बायलो आडंबर बिलकुल गरज आसा आनी ते आमी करी जायच, पूण फकत बायलो आडंबर केल्ल्यान क्रिस्मस आचरण जायना आनी तो आमी दौलत दाखोवंक मात जाता. दुसऱ्यांक आमी कितें क्रिस्मस म्हूण कळोवंक मात जाता सोडून क्रिस्मसाचें आचरण बिलकुल जायना हें हांव खऱ्यान सांगता आनी कितले बोटीन तरी सांगता. ह्या आश्रमाची वळख आमी करून दिली तुमकां ती जाल्या जायतीं दुबळीं हेर दुबळीं आसात, गरजेवंतां समाजांत आसात. आमची स्थिती हांगा म्हणसर पावल्या की म्हळ्यार ह्या समाजांत दुबळींचो नांद म्हणल्यार म्हणचे चिंता म्हणसर आमकां पावलां. एक विशय स्पश्ट करूंक आशा येता, गरजेवंतांक आनी दुबळ्यांक सोदूंक कश्ट आसा, कित्याक म्हळ्यार गरज नातिल्लीं दुबळ्या बरें एक्ट करचें आसात. पूण आमकां शिकप आसा, बुदवंत काय आसा, देवान दिल्लीं देणी आसात. आमकां कळाचें की दुबळ्यांक सोदूंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक हें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी घेवंक आसा. आनी हो संदेश क्रिस्मसाचो आमी दिवंक आशेता. आमच्या हांगासर आशिल्ल्या सगळीं संगीतकारां तर्फेन तुमकां क्रिस्मसाचे उल्हास पटयता. तांचो आज त्याग आसा. सगळे तरणाटे आयचो दीस खंय म्हणी माजेन तांकां सर्यत आसुल्लो. ताच्या की चड हें सिजनाचें टायम आमकां कोणाकय फुरसत ना. सगळो दीस तांकां तांचो ट्रॅव्हलिंग एक्सपेन्सीस तांणी पळयला, जेवणा सकरसी तिंचो पळयते आसात आनी सगळो क्रिस्ती पळोवन तांच्या लेकार सांगात ती आयलांत. तांच्या समेस्तां तर्फेन तुमकां समेस्तांक बरें नातालां फेस्त हांव मागतां. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಈ ಬಾರಿಯ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಆಚರಣೆಯನ್ನು ಅತ್ಯಂತ ವಿಶಿಷ್ಟ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳ್ಮಣ್ಣಿನ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ ಗೋದಲಿ
ಅಂತ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು, ವಿನೂತನ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ನಿಜವಾಗಿಯೂ ಅದು ತುಂಬ ಶ್ಲಾಘನೀಯ ವಿಚಾರ. ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಜಾತಿ ಬಾಂಧವರು ಅತ್ಯಂತ ಸೌಹಾರ್ದ ರೀತಿಯಿಂದ ಬದುಕ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಭಗವಾನ್ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಸಂದೇಶ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಶಾಂತಿ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಬಾಳಬೇಕು ಅನ್ನುವ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಅವರ ಇದು ಪ್ರಪಂಚಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅತ್ಯಂತ ಬಡವರಿಗೆ ಇದರ ಪ್ರಯೋಜನ ಸಿಗಲಿ. ಇನ್ನು ಎಲ್ಲ ಮಠ ಮಂದಿರಗಳಾಗಲಿ ಅದಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟವರು ಈ ಥರ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ನಾವು ಜಾತ್ರೆಗಳನ್ನು, ಉತ್ಸವಗಳನ್ನು, ಹಬ್ಬಗಳನ್ನು ಆಚರಿಸ್ತೇವೆ. ಆ ಹಬ್ಬಗಳಲ್ಲಿ ಇಂತಹ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮಾಡಿದರೆ ಬಡವರಿಗೆ ಖಂಡಿತ ಅದು ಉಪಯೋಗವಾಗ್ತದೆ ಅಂತ ನನ್ನ ಭಾವನೆ.